माजाळी चेकपोस्टाचेर एक्साइज कर्मचारीन लॉरी चालकाचेर हल्लो केलो असो एक व्हिडिओ लॉरी चालकांकन व्हायरल केला। कारवार तालुकाचो सीमाग्राम जावन आशिल्लो माजाळी चेकपोस्ट कितनाल्या कित कारणान चर्चेत उरता। गोवाच्यान चोरेन ह्या गेट मार्फत सोर कारवारात येता हो एक आरोप जाल्यार कारवारच्यान रेंव गोवा राज्याक वयता हो आनी एक आरोप। ह्या दोन्ही आरोपां मदीं आतां आनी एक आरोप आयकूंक येयलो। गोवाच्यान कारवार येवच्या एक ट्रक लॉरी चालकाक एक्साइज कर्मचारीन मारले अशें त्या लॉरी चालकान व्हिडिओ करून व्हायरल केला। माजाळी चेकपोस्टाचेर लॉरी आडयले एक्साइज कर्मचारीन लॉरीत कितें आसा दाखय अशें सांगलें। लॉरीत वॉटर फिल्टराचे वस्तू आसात अशें आपूण सांगलो। पावसान भिजतल म्हूण प्लास्टीक कवर करून दोरेन बांदला, एकल्याच्यान सोडून काडूंक जायना, तुमी सोडून पळया अशें सांगतात एक्साइज कर्मचारीन कांचुलार मारले आनी ऑफिसांतून 3 लोकांन मेळ हल्लो केलो। लायसन लॉरी डॉक्युमेंट्स घेयले तशेंच 1 तास आडोवन दवरले असो आरोप करून लॉरी चालकान व्हिडिओ करून सोशल मिडियांत व्हायरल केला। पण हे खरें कितले त्या लॉरी चालकाक आनी एक्साइज कर्मचारीकच खबर। पण हेचे संबंध कारवाई करची गरजेची आसा, ना तर कारवारचे नाव पाड जावची शक्यता आसा। ನೀವೇ ಬಿಟ್ಟು ನೋಡ್ಕೋಬೇಕು, ನನಗೆ ಬಿಚ್ಚಕ್ಕಾಗಲ್ಲ ಅಂದೆ ಅಷ್ಟೇ ಹೇಳಿದ್ದು। ಇಲ್ಲ ನೀವು ಬಿಚ್ಚು ತೋರಿಸಲೇಬೇಕು ಅಂದ್ರೆ ನನಗೆ ಬಿಚ್ಚಕ್ಕಾಗಲ್ಲ, ನೀವೇ ಬಿಚ್ಕೊಳ್ಳಿ ಅಂದೆ। ಅಷ್ಟು ಹೇಳಿದ್ದಕ್ಕೇ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಬಂದು ಕೆಪಾಲ್ಕೆಲ್ಲ ಹೊಡೆದು ಹಣೆ ಗಿಣೆ ಮಕ ಎಲ್ಲ ಊದ್ಕೊಳ್ಳೋಂಗೆ ಹೊಡೆದ್ರು। ಕಿವಿ ಒಂಚೂರು ಕೇಳಿಸ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಕಿವಿ ಮೇಕೆಲ್ಲ ಹೊಡೆದಿದ್ದಾರೆ। ಒಳಗೆಲ್ಲ ಕರ್ಕೊಂಡೋಗಿ ರೂಮೊಳಗೆಲ್ಲ ಕರ್ಕೊಂಡೋಗೆಲ್ಲ ಬಡ್ದು ಸಿಕ್ಕಾಪಟ್ಟೆ ರೋದನೆ ಕೊಟ್ಟು ತುಂಬ ಹೊಡೆದ್ರು। ನನಗೆ ಮೊಬೈಲ್ನ ಕಿತ್ತಿಟ್ಕೊಂಡಿದ್ರು, ಬಿಲ್ಲು ಗಾಡಿ ಕೀ ಎಲ್ಲ ಕಿತ್ತಿಟ್ಕೊಂಡು 1 ಅವರ್ ಆದಮೇಲೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ। ಆಮೇಲೆ ಕೊನೆಗೆ ತಪ್ಪಾಯ್ತು ಅಂತ ಸಾರಿ ಕೇಳು ಅಂತೇಳಿ ಕಾಲು ಕಟ್ಟಿದ ಮೇಲೆ ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ನನ್ನನ್ನು। ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ರೋದನೆ ಕೊಟ್ಟು ನಮಗೆ ತುಂಬಾ ಕಷ್ಟ ಕೊಟ್ಟರು। ದಯವಿಟ್ಟು ಇರ್ಕಲ್ಲಿ ಬರಬೇಕಾದ್ರೆ ಡ್ರೈವರ್ಗಳು ಸ್ವಲ್ಪ ಹುಷಾರಾಗಿ ಬನ್ನಿ, ದಯವಿಟ್ಟು ಈ ಥರ ನನಗೆ ಯಾವತ್ತೂ ಅನುಭವ ಆಗಿರಲಿಲ್ಲ, ಅಂಥ ಕಷ್ಟ ಕೊಟ್ಟರು ಮಾತ್ರ ಎಲ್ಲ ಸೇರ್ಕೊಂಡಲ್ಲಿ। ದಯವಿಟ್ಟು ಯಾರಾದರೂ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟವರು ಇವ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಒಂಚೂರು ಗಮನ ಹರಿಸಿ, ದಯವಿಟ್ಟು ತುಂಬ ದೌರ್ಜನ್ಯ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ ಬಾರ್ಡ್ರಲ್ಲಿ, ಇದನ್ನು ದಯವಿಟ್ಟು ತಡೀರಿ। ನಮ್ಮಂಥ ಡ್ರೈವರ್ಗಳಿಗೆ ಭಾರಿ ಕಷ್ಟ ಕೊಡ್ತಿದ್ದಾರೆ ಬಾರ್ಡ್ರ್ಗಳಲ್ಲಿ। ಅವ್ರಿಗೇನಾದರೂ ಕೈಗೇನಾರ 100-200 ದುಡ್ಡು ಕೊಟ್ಟರೆ ಮಾತ್ರ ಬಿಟ್ಟು ಕಳಿಸ್ತಾರೆ। ನಾನೇನು ತೊಗೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾ ಇರಲ್ಲ, ನಾನು ಎಣ್ಣೆ ತೊಗೊಂಡು ಬರ್ತಾ ಇರಲ್ಲ, ನನ್ನ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಎಣ್ಣೆನೇ ಕುಡ್ದಿಲ್ಲ, ನಾನು ಎಣ್ಣೆ ತಗೋ ಬಂದಿಲ್ಲ। ಹಂಗಾಗಿ ನಾನು ಧೈರ್ಯವಾಗಿ ಮಾತಾಡಿದೆ, ನಾನು ಮಾತಾಡಿದ್ದಕ್ಕೆ ನನಗೆ ಇವತ್ತು ಈ ಥರ ಶಿಕ್ಷೆಗಳು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ। ದಯವಿಟ್ಟು ಇದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಯಾರಾದರೂ ಒಂದು ಚೂರು ಆಕ್ಷನ್ ತಗೊಳ್ಳಿ ಇವ್ರ ಮೇಲೆ। ಯಾವುದು ಕಾರವಾರ ಬಾರ್ಡ್ರಲ್ಲಿ ಆಗಿರೋದು ಕತೆ ಇದು, ದಯವಿಟ್ಟು ನೋಡಿ। अशी परिस्थिती आमगेली खूप बिकट परिस्थिती आसा हिंगा मांगेनी भितर। इलेक्शन लागीं येईल तेन्ना मात्र लोकप्रतिनिधीक आमगेल्या गांवची याद येता। इलेक्शना नंतर विसरतात। मूल सवलतीसाठी कितले वर्सांच्यान मागणी करत आसात जाल्यार प्रशासनाली नजर आमगेल्या गांवांत पडना। उद्योग आनी आरोग्यासाठी सुद्धा गोवा राज्याक अवलंबून रावची परिस्थिती। अशें गोवा राज्याच्यान 1 किलोमीटर मात्र पयस आनी कर्नाटकाच्या मूल सवलतीकडच्यान खूब पयस आशिल्ले मांयगिणी गांवचे लोक आपली परिस्थिती सांगतात। कारवार तालुकाच्या हणकोण ग्रामपंचायती भागात येवचे मांयगिणी गेल्ल्या कितल्याशे वर्सांच्यान मूल सवलत नासतना ह्या गांवचे लोक जीवन करतात। हो गांव राज्य महामार्गाच्यान सुमार 5 किलोमीटर पयस आसा, पण ह्या गांवांत आजुनी सरकारी बस संचार केलो ना। पिवूंक व्हळा उदक वापरतात, रस्तो पाड जाला आनी खूब इतली समस्या ह्या गांवांत आसात। ताका लागून ह्या गांवचे काही कुटुंब गोवा राज्यांत वचून जीवन करतात। मांयगिणी गांवांत सुमार 25 घर आसात आनी 160 सुमार जनसंख्या। ह्या गांवचे जास्त लोक उद्योगासाठी गोवा राज्यात वयतात। मांयगिणीच्यान सुमार 1 किलोमीटर पयस गोवा सीमा भाग जावन आशिल्लो बेला आसा। बेलाच्यान 1 किलोमीटर मारले, नंतर 3 किलोमीटर तिरवाळ, आमोणे, शिशेवाळ, पर्तगाळी असे गोवा राज्याचे गांव मेळटात आनी ह्या गांवांत बस संचार आसा। पण मांयगिणीत कर्नाटक सरकाराली बस केन्नाच संचार केलो ना। कर्नाटक राज्यात आसूनय बी मांयगिणी गांवच्या लोकांक गोवा राज्यात अवलंबून रावची परिस्थिती। ग्रामपंचायती वतीन स्ट्रीट लायट घायलात, पण त्यापैकी 1 लायट पेटल्यार 4 लायट पेटनात। रस्तो पाड जावन बायक संचार करूंक बी कश्ट आसा। कर्नाटक सरकार सीमा भागात लोकांक कितें सवलत दिना असो आरोप मांयगिणी लोकांचो। आमगेल्या मांगेनीक कोणी सरकार कोण पळयना। रस्तो दिसतो आमगेला हिंगा आसा पळय, रस्त्यात पुराय खटखट जावन पडिल्ली आसा, बसा वेवस्था ना आनी हिंच्यान जास्ती आमगेलो पुराय गोंया कामां वयता। बॉर्डरा वयल्यान चमकून वचून थंयच्यान गाडी घेवन वयतात आनी हिंच्यान बसार कारवार वयता जाल्यार 4 किलोमीटर हिंच्यान हावेचेर वचूं जाय।
त्या नंतर आमकां बस धरूं जाय, त्या नंतर आमकां टायमार बस मेळना आनी आमकां कोण रस्त्या बी खूब त्रास आसा आमकां हिंगा आनी कोणूय वर कांय ना, नेटवर्क ना, कांय ना, आमकां खंयचे बी कसलेच सवलत खंयचीच सवलत ना आमगेल्या गांवांत. हिंगा आमगेले एक 100-150 लोक आसात, 150 लोक इतले त्रास काडटात. ते त्रासाक फक्त वचून गोंयाकच वचून आमगेले पुराय कितें तरी कणक आमी खातात. आमकां उदक ना, पाणी ना, कांय ना. एक सरकार एक बांय करून दिना, भाजी पालो करतलो म्हणल्यार आमी तरकारी करचे लोक, शेतां सुद्दां आमकां त्रास आसा. एक आमकां हळ्ळी बी नळा उदक ना आनी कांयच ना आमकां हिंगा, कसलेच सवलत ना. पंचायती मातर येता, एक नंबर जाता आनी एक दिसा एक वर्सा कितें केलें अशें करता, दुसऱ्या वर्सा कांयच करना आनी एक ट्यूबलायट एक पेटल्यार 4 पेटनात. अशी परिस्थिती आमगेली खूब बिकट परिस्थिती आसा हिंगा मांगेनी भितर. त्या निमित्त आमकां जाल्यार सरकारान कसले सवलत अशें रोड आमकां अवश्य म्हळ्यार रोडात पळयचे तुमी येवन पळोवंक हरकत ना. एक लास्ट बॉर्डराचेर ब्रिज जालें ना, तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान ब्रिज घेयले आनी ते ब्रिज केले ना, ते गोंयचे सरकारा भिवन आनी हिंच्यान येल्लापूरच्यान मल्लापूरच्यान लोक पुराय हिंचे तुगेले अणशी कुमारडा जोर्डा लोक पुराय ह्याच रोडान कामां वयता. पुराय हिंच्यान वचून येवचे रात्री पावसात पुराय उदक गाडी पुराय बुण्ण उरता, त्या गाडी पुराय वायट जाता. अशें करून लोक अप डावन करतात. त्या निमित्त आमगेले एक रोडाचे हे कितें तरी करूं जाय. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.